मोगाच्या कार्मेल किरण वीक्षकांनो तुमकां समेस्तांक आयच्या दिसाच्या नियाळाक स्वागत हांव मागतां. आनी आयच्या दिसाचो नियाळ आमी करच्या पयलें सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आमचेर समेस्तांचेर आयकतल्या हर एकल्याचेर लाबून दी म्हूण आमची काळजां देवाक उबारून मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नावे आमेन. सर्पदेवदार बापा, ह्या संवसारांत आमी आसांव आनी आमचे सांगताच तुजो पोत जेजू क्रिस्त पळणार आमचे सांगात आसा हे आमी थिर भरवसतांव. कित्याक ताचे हाजीरपण हर एका दिसा, हर एका घडये, हर एका वेळा आमी भोगून आसांव. मंगळा बापा, ह्या घडये तुज्या पुताक आमी आयकतना, तुजें उतर आमी आयकतना, तें आमच्या काळजांत घेवंक आनी ताचो अर्थ समजून त्या उतरा प्रमाणे जिवंक तुजो आदार दी. सर्व आमच्या मतींत आसची सर्व आडकळी, सर्व रितीचें भें, आकांत, खंत, बेजराय संपूर्ण तरान तुज्या हातीन समर्पण दिता हांव. ह्या संवसारी पळणार आमी आसतना जायतीं ल्हारां आमच्या काळजांत उरतात, आमच्या मनांत उरतात, आमच्या जिवितांत उरतात. आनी ह्या वेळा दुबाव, नासमाधान, भंय, भिरांत, आकांत हें सगळें उप जातना तुज्या पुताची ससाय मागोंक, ताचें उतर आमच्या काळजांनी आयकोंक तुजी कृपा आमकां लाभय. तुज्या उतराच्या घटायेन जिवंक आमकां आदार दी. हर एक दिसा तुज्या उतराच्या बळान आनी प्रेरणान जिवची कृपा तूं आमकां दी. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन. सामा तेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. उपरांत जेजून शिसांक दोणीर चडशें आनी आपणा फुडें पलतडी वचशें ताकीद दिवन लोकांक धाडणो सोडलो. लोकांक धाडणो जातच तो एकलो सुमागणें करूंक म्हणून दोंगराक गेलो. काळो पडटना थंय तो एकलोच आसलो. हेणें दोण तडी तावन सुमार पयस पावल्ली, पूण वारें विरोध वाळतालें जाल्ल्यान ल्हारांक ती वयर सकला जावंक लागली. फांद्याचीं 3 वरां उतरलेलीं जातीत जेजू उदकाचेर चलोवन तांचे सरशीं आयलो. उदकाचेर तो चलोवन येतालो तें पळोवन ते इतले घाबरले की तें मेल्लें म्हणून ताणें भियान बोब मारली. पूण तेच घडये जेजू तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भियेनाकात. तितल्यार पेद्रू जाप दिवन म्हणालो, सोमिया तूंच तो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशी येवंक फरमाय. ये म्हणालो जेजू ताका. तो व्हळ पेद्रू दोणी बयलो देवन जेजू सरशी वचोंक उदकाचेर चलोवंक लागलो. पूण वारें जोरान वाळतालें तें पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. तितल्यार सोमिया म्हाका बाचाव कर म्हणून ताणें बोब मारली. तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें, उण्या बाबडत्याच्या कित्याक तूं दुबावलय. उपरांत ते दोग दोणीर सरतस वारें रावलें. तबळ दोणीर आसलेले जेजूच्या पांयांक पडो म्हणाले, निजाकी देवाचो पूत तूं. देवाचें उतार हें वाकणे तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, सोमिया तूंच तो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशी येवंक फरमाय. सोमिया तूंच तो जाल्यार म्हाका तुजे सरशी उदका वयल्यान येवंक फरमाय. मोगाच्या भावा आनी भयणी, हो वांजेल जायते वट तुमी आयकला, जायते शर्माव हाचेर तुमी आयकला जावंक पुरो. आनी हांवें हो वांजेल वाचता आसतना कंडी जावन ह्या वांजेलाचो अर्थ कितें, असो तीर्ल कितें म्हूण तुमकां पयल्यांच कळ्ळां आसतलें. कित्याक सबार शर्मावांनी ह्याच एका रितीचे विशयी तुमी आयकल्यात. कितें म्हळ्यार हर एक शर्माव दिता आसतना पेद्रूचेर आमचे दिश्ट कोनसोवन दिल्ले आसात. पेद्रून कितें केलें गी म्हणून थंयसर सांगिल्लें आमी जायतें आयकलां. उडास काडचें जाल्यार पेद्रू ल्हारां पळोवन भियेलो, तरी पूण जेजू लागीं ताणें विचारलें हांव येता म्हणून आनी तो उडलो. आनी ताजे उपरांत उडल्या उपरांत तो भियेलो परतून आनी त्या वेळार बुडोवंक लागताना परतून सोमयाक ताणें उलो केलो आनी सोमयान ताका बचाव केलें. आनी संदेश असो कितें म्हळ्यार आमी धैरान रावाचें, जेजूचेर आमचे दिश्ट कसे जे ल्हारांचेर न्हय म्हणलें एक
संदेश आम्ही साहित्यापुढे ऐकला जाऊन करू। पण मग अच्छा भावानो आणि बहिणीनो, आज मातेवाचो वांजेल आम्ही वाचताना मातेव निजाय की कोणाचेर फोकस करता म्हणले आम्ही पळोवंक जाय। मातेव पेद्रूचेर फोकस करणं हो वांजेल बरयता गे, वा जेजूचेर फोकस करणं हो वांजेल बरयता। कित्याक आम्ही थंयसर आयकता सगळें घडोवन पेद्रू आनी जेजू फाटीं दोणीर येता आसतना शिसांनी पेद्रूक कंग्रेच्युलेशन्स म्हणोना, तुवें बरें केलें म्हणोना, ताका उल्लास पाठोवनात। मगर ते सगळे जेजूच्या पांयांक पडले आनी म्हणाले, सोमींच तूं देवा थावन आयिल्लो तूं, देवाचो पूत तूं। हांगासर आमकां कळटा मातेव पेद्रूचेर फोकस करन वांजेल बरयना, मगर जेजूक मोदें दवर न्हू तो हो वांजेल बरयता। आनी हाका खंडीत जावन इतिहासीक पाठथळ आसा। कितें तें दर्यो म्हळ्यार, कितें तीं लारां म्हळ्यार, कितें जेजू नातल्लो म्हळ्यार, कितें पेद्रो दर्याक उडता म्हळ्यार कितें, हें सगळें कितें हाका विशेश अर्थ आसात। मग अच्छा भावा आनी भयणी, असलेंच आज हांवें वाचलें तसलेंच आनी एक घडीत आसा। दर्यांत वादळ येवचे विशांत दोन सन्निवेश आमकां वाचूंक मेळटात। एक आयकचें जाल्यार आनी एक अध्याय 8:23-27 ओळ, थंयसर दोन इरवेता आसतना वादळ मारता, जेजू न्हिदला, उठोवन तांच्या भावार्थाचेर सत्राय दिवन म्हणटा, कित्याक तुमी आनीक दुबावतात। पूण ह्या दोनी सन्निवेशांनी आमी पळोवंक गेल्यार वाऱ्याकी दर्याकी जेजू फरमायता, ती दोनी जेजू खाल जातात, तर हो कोण जायत म्हणले सवाला शिशांच्या मतीन तेवचे आसात। पूण ह्या दोनी सन्निवेशांनी आमी पळयता जेजूक मोदें दवरला, जेजूक मोदें दवर न्हू मातेव आपणाक कितें सांगूंक जाय तें तो सांगता। जेजू तांकां म्हणटा भिये नाकात हांवच तो, जेजू न्हू ताची वळख तांकां सांगली। पेद्रून सांगलें ती ते सवाल मगाच्या भावांनी भयणी, तो तूंच जाल्यार म्हाकाय फरमाय उदकांत येवंक। आनी ही एक वाक्य निजाय की बायबलांत सबार कडेन आयलां आनी हाका भोव एक प्रामुख्यता आसा। कितें म्हळ्यार तूंच तो जाल्यार, तूंच तो जाल्यार, हेंच उतर हेरांनी जेजूक सांगल्लें आसा। एटलिस्ट दोगांनी वा तेगांनी म्हणलें आसात। पयलें सैतानान जेजूक म्हणलें आसा, सो त्या अध्यायांत आमी वाचता, तूंच तो जाल्यार, तूंच तो देवाचो मनीस जाल्यार, तूंच तो देवाचो पूत जाल्यार, हांगा हांव सकलो वडो एक ताणली जेजूक आयिल्ली। आनी तशेंच श्रेश्ठ याजकी निमाणे 26 अध्यायांत जेजूक विचारता, सो तूं म्हळ्यार कितें, कोण तूं, तूंच तो जाल्यार आमकां सांग। आनी ताच्या उपरांत परतून आमी आयकता थोडे लोक थोडे सोजेर जेजूक खेळकुळां करून सांगतात, तूं देवाचो पूत वयस जाल्यार थंय तांव सकला देव, पयलें तुकाच तूं सोडय आनी आमकांय बचाव कर। हें एक उतार जेजूक परत परत आयकूंक मेळटा, तूंच तो जाल्यार, म्हळ्यार तूं प्रूव करून दाखय, तूं देवाचो पूत न्ही जाय की वयस जाल्यार तूं प्रूव करून दाखय, म्हणल्यार तसलें एक प्रोवोक करचें तसलें उतार हें, तूंच तो जाल्यार। पूण कोणाक जेजू जाप दिना, कोणाकय जेजू खुणां दिना, देवसराक जावं दी, श्रेश्ठ याजकाक जावं दी, खेळकुळ्यांक करतल्यांक जावं दी, जेजू जाप दिना। पूण पेद्रूक हांगासर आज जाप दिता, पेद्रूक खुणां दिवंक तयार आसा जेजू। आनी जेजू पेद्रूक म्हणटा, ये तूं देवन ये। पूण मगाच्या भावांनी भयणी ताच्यान जालें गे, पेद्रूच्यान हें जालें गे, जावंक ना, कित्याक दर्याक तो बुडलो सो तो बुडोवंक लागलो। मगाच्या भावा आनी भयणी हांगासर आमी समजूंक जाय, देव आमचे तावन एक्स्ट्रॉर्डिनरी विशयी वा संगती करी जे म्हण आमकां आमचे तावन तो आशे ना, आमी दर्यार सला जे म्हण तो आशे ना, कित्याक हें काम जेजूचें, सर्व तरांचे रिस्क जेजू घेता।
आमच्या पदकां खातीर आपणाचे जीवस भेटोवचे तितल्या पर्यंत तो रिस्क घेता, आपणाचे जिणेचो जिवीतासो रिस्क घेता जाल्यार आमी तितली रिस्क घेवची गरज ना. मगर आमी दोणीर आसा जे दोणीर आसा जे म्हणून आश येता. असो अर्थ कितें? असो अर्थ समजोवचे पयले आमी एलिया प्रवादीक मदें हाडया. एलिया प्रवादी तुमी जाणात दोंगरार सबार प्रवाद्यांक संहार करन एक नीस देव सर्वेस्पर इज्रायल असो तोच एकलोच देव असो ताच्या बगर दुसरे देव ना म्हणून रुजू करूंक गेल्लो. तो 450 बाल प्रवाद्यांक ताणें संहार केल्ले आनी ताच्या उपरांत ताका भेंद दिसलें. कोणाचें? राणयेचें भेंद दिसलें. राणी जेजेबलाक भियोन तो धांवलो थंय दोन पळापळ घेवन धांवलो आनी धांवन एका माट्यांत रिगोन बसलो आनी थंय देवान ताका आपयलें आनी म्हळें तूं हांगा कितें करताय? तूं हांगा कितें करताय? आनी तो वळो एलिया प्रवादी देवाक जाप दिवन म्हणटा म्हाका सर्वेस्पराक पळोवंक जाय, म्हाका सर्वेस्पराक पळोवंक जाय, ताचे लागीं उलोवंक जाय. कित्याक? सगळ्यांनी म्हाका सांडले बरें भोगता, सगळ्यांनी वादळ आसा अशें भोगता. आनी देव ताका म्हणटा जायत तूं भायर ये, माट्याच्या तोंडा लागीं राव आनी पळय हांव तुका दिश्टीक पडतलो. जड वाऱ्यांत ताणें पळयलें, जड वाऱ्यांत तो नातलो. भूंय कंपण्यांत ताणें पळयलें, भूंय कंपण्यांत देव नातलो. उज्यांत ताणें पळयलें, उज्यांत ही ना. पूण निमाणे हळू एक पुसपुसो एक थाळो शितळ वारें तांतूं सर्वेस्पर ताका ताचो अनुभव जालो. म्हळ्यार तूं खंय धांवताय? खंयसर तूं धांवताय? तुज्या भितर तूं वस, तुज्या काळजांत तूं वस, तुज्या भितरच हांव आसा म्हणटा देव. आनी इतलें समजल्लो एलिया प्रवादी खंय तो धांवन येयलो की थंयसर तो फाटीं येता, थंयसर त्याच जाग्यार तो फाटीं येता आनी आपणाचे मिसाव मुखार मुखार व्हरता. मोगाच्या भावा आनी भयणी, पेद्रूचें जावं दी एलियाचें जावं दी ही दृश्टांतां हांगासर आमकां मेळचो संदेश कितें म्हळ्यार जेजू तांकां सांगता तुमी खंयसर आसात थंयसर रावा, धांवा नाकात. तुमी खंयसर आसोंक जाय, खंयसर तुमचें मिसांव आसा, खंयसर तुमचें खाम आसा, खंयसर तुमचो तुमचें अस्तित्व आसा थंय रावा. तुमी कित्याक ताच्या तो भायर उडोवन धांवतात? असो अर्थ असो पाणतळ समजचे जाल्यार मातेवान कित्याक हो वांजील बरयल्लो म्हणल्यार आमी समजूंक जाय. दोण म्हळ्यार कितें हांगासर? दोण म्हळ्यार सांकेतीक जावन पुर्विल्ल्या काळार पवित्र सभेक दोणीक सरी करताले. एक व्हडलें थारू म्हणून सरी करताले. कित्याक म्हळ्यार पवित्र सभा सुरू जाल्ली तितलीच आनी त्या वेळार जायतीं ल्हान व्हड लारां संकश्टांक हें थारूं ही दोण कश्टांक सांपडलेली. जायतीं दोग दोणी मेळटालीं, जायतीं नाकारणी मेळटालीं, कश्ट मेळटाले. एका परस एकलो तांकां द्वेशिताले, जियोंक जायनातलें. हे क्रिस्तांव जावन जियोंक मस्त कश्ट आसले. आनी त्या वेळार जायते जण भावार्थी आसले आमकां नाकाच नाका, ही इजा नाका, ही कश्ट नाकात म्हणून सोडून भायर वेचें आसले. आनी ह्या वेळार हें सगळें पळोवन मातेव बरयता पेद्रू बरी तुमी उडोवन वसनाकात. कित्याक? ल्हारां आसात आमच्यान उपयोग जावची नात. तें काम सोम्याचें. तो आमकां कशें आमची दोण खंयसर उरजे तो व्हरतलो? खंयच्या कश्टांत संकश्टांत तो आमच्या संगात आसा. तूं दोणींत राव, पवित्र सभे भितर तूं राव. पवित्र सभा कितली कश्टांची तुका जिवीत आसा जाल्यार थंयसर तूं राव. कित्याक? थंयसर सोमी आसा तुज्या संगाता. तो मात्र ह्या ल्हारां मदें तुजें जिवीत मांडून हाडूंक शकता, पवित्र सभा मुखार व्हरूंक तो शकता. तुवें खंत करची गरज ना. तूं दोणीर राव, पवित्र सभे भितर राव. मगाच्या भावांनी भणी भयणी थारवार शीस आनी जेजू सोडले तरी कित्याक? कित्याक? आमी वाचलें थंयसर पेले तडीर आसल्या लोकांक स्वार्थ प्रगट करच्याक. म्हळ्यार हें थारो बांदलां फकत तडीर दवरूंक न्ही, हें थारो बांदलां म्युजियमांत दवरूंक न्ही, हें थारो बांदलां थंयसर दवरून ताची सोबाय पळोवंक न्ही. पवित्र सभा आसची सोबाये खातीर न्ही, पवित्र सभेंत एक क्रिस्तांव जावन आसचें फकत नांवा खातीर न्ही, सेक्युरिटी खातीर न्ही, भद्रते खातीर न्ही. बगर हें क्रिस्तांव जिवीत ही पवित्र सभा उदकाक वसाचें,
हें थारू कश्टां संकश्टांच्या लारां मदें घुसजे आनी थंयसर मात्र तें थारूं कितलें घट आसा म्हूण कळटा. जर तें थारूं थडीर सुरता जाल्यार ताची सकत कितली म्हण आमकां कशें कळची. तें थारूं उदकाक वरीचें, उदकाच्या लोटाक तें संपडाचें, जायत्या बळिश्ट लारांनी ताका मारीचें आनी थवळ मात्र कितल्या घटायेन तें उरता म्हूण आमकां समजता. तशेंच आमचें जिवीत, तशेंच क्रिस्तांवाचें जिवीत. क्रिस्तांवाचे जिवीत थडीर रावन पळोवचें तसलें न्ही, तें उदकाक उडाचें, उदकांत ओंपियचें आनी आमची थांक कितें म्हूण आमी दाखयचें. देखून हे दोणीर सडले वा थारवार आसात म्हणटा आसतना आमी एका मिसावाच्या पयणार आसा. पयले थडीक वसोंक आसा, थंयसर जायते लोक आमचे बसत राखता, देवाचें उतर आयकूंक राखता, जेजूची शुभार्था आयकूंक ती राखता. म्हळ्यार आमी ह्या पवित्र सभेंत आसा जाल्यार आमी जो भावार्थ जोडला तो आनी एकल्याक दिवच्या वाटेर आमी सोलोन आसा आनी त्या वाटेर आमकां खंडीत जावन जायत्या रितीची कश्ट लारां येवन हपटतात. अशें म्हणटा आसतना सोडणू धांवचें न्ही. आजकाल आमकां आयकूंक मेळटा जायते जोडणू जायते जण कथोलीक पवित्र सभा सोडून वेतात, सोडून वेतात, सोडून वेतात. कित्याक आमी जाणा साबार संख्या आसात जावं पुरो तांकां जें कितें कथोलीक सभेंत मेळचें, कथोलीक पवित्र सभेंत मेळचें तें मेळना, वा तांकां कितें गी आनी कोण दुसऱ्या पंगडाचें तांकां कितें पूण आर्थीक सहाय दिवन आनी कितें करना तांकां भुलयता जावं पुरो. पूण एका गोवळ्याचें एका क्रिस्तांवाचें काम कितें, तांकां द्वेशचें न्ही, बगार तांकां सोदून वचें. आमी जर तर तांची जतन घेना जाल्यार आनी कोण घेतात. एक वाडो म्हणटा आसतना फिरगज म्हणटा आसतना ते फिरगजेक एक विगर आसता, पूण ताचे सांगत वाड्यान गुरकार आसा, प्रतिनिधी आसात. तांणी थोड्या घडयांनी साध्य जाता तितल्या मापान हरी एका कुटुंबाक भेट दिवची भोव गरजेचें. कित्याक जर आमी एकामेकाच्या घरांनी वसना फकत फंक्शन आसल्यार मात्र, काजार आसल्यार, वॉल आसल्यार मात्र वेता जाल्यार आमी एकामेकाक तो वाडो कुटुंब बांदून हाडूंक जायना. आनी कोण खंयच्या दिसा ह्या आमच्या वाड्यांत रावन सोडून वेता. पवित्र सभेचो शिकवणो जी कितें आसा ती जिवंक कश्ट जाता हें आमकां कळना. त्या देखून आज आमी दुरसोंग जायना कोणी सोडून गेले म्हणून, पवित्र सभेच्या यथार्थान उडोवन गेले म्हूण सांगूंक जायना. कित्याक आमची जबाबदारी आमी सारक्या रितीन पाळूंक ना जावंक पुरो. आमी आमच्या वाड्यांत एकामेकाच्या घरां वसोंक ना जावंक पुरो, एकामेकाच्या कश्टांत आमी पावोंक ना जावंक पुरो. तर आमकां आज जेजू दोणीर रावा म्हणटा, तुमी दोणीर रावा, हांव खंयसर तुमकां आपोवन वरचें, हांव शबितायन पावयता. कसले कश्ट आसल्यारी, कसले संगतीनी तुमी संपडल्यारी, हांव आसा तुमचे सांगता. तें रिस्क म्हाका सोडा, तुमी दोणीर रावा, तुमी दोणीर रावन खंयसर वसचें थंयसर वसो म्हजी शुभार्था परगट करा. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, आज हे मिसाव आमकां हर एकल्याक आसा आनी हे मिसाव आमी विसरचें न्ही. पगार पवित्र सभा म्हणल्यार थारवार आमी आसचें, रावचें आनी थंयसर आमचें जिवीत जिवन आनी एकल्या कितें जिवंक आमी प्रेरीत करचें, उत्तेजन दिवचें. हें काम आमी हर एकल्यांनी करूंक आसा. हें मिसाव मानून घेवया आनी हर एका दिसा हें मिसाव पाळूंक आमी प्रयत्न करया. स्वामी जेजू क्रिस्त जो आमच्या संगता थारवार आसा, ह्या पवित्र सभेंत तो थांडेली जावन आमच्या संगता आसा, तोच आमकां शबितायेन आमी खंयसर पावोंक जाय थंय खंडी जावन पावयतलो म्हणलो बरोसो सुदांस घट्ट धरन आमी जिवंक प्रयत्न करया. कार्मेल किरण युट्यूब चॅनलार आमचे सर्व व्हिडियो पळोवंक तुमकां जाय जाल्यार सबस्क्रायब करा. जर तुमी आजून सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार सबस्क्रायब करा. तशेंच बॅल आयकन क्लिक करा. कित्याक म्हळ्यार बॅल आयकन तुमी क्लिक केल्यार सर्व आमचे अपडेट्स तुमकां त्याच घडये पावतले.